नमस्कार. हांव कमलाकर होमरसकर, शिवसेना शिंदे गटाचो SC मोर्चाचो अध्यक्ष. आज भाऊसाहेब बांदोडकर जयंती. हांव पयलीं तांकां अभिवादन करता. आज भाऊसाहेब बांदोडकर, स्वर्गवासी भाऊसाहेब बांदोडकर तांकां हांव म्हज्या भुरगेपणांतून वळखता. जेन्ना हांव तिसरे चवथीक आसलेलो तेन्ना भाऊसाहेब बांदोडकर आमच्या शाळे कडेन ते सायडीक शिवोले वाठारांत, पेडण्या वाठारांत भोंवताले आनी तेन्ना तांकां पळोवपाची एक संदी मेळ्ळी. आनी तेन्ना ते मुख्यमंत्री आसलेले. तेंचे मुख्यमंत्र्याचें काम हें सदोदीत कोणाच्या तरी स्मरणांत उरतलें अशें काम आसा तेंचें. आनी तें काम करता आसतना तेंच्यांनी गोरगरिबांक लागून भयंकर स्किमी केल्यो, मोठमोठे संकल्प केले आनी ते अंमलान हाडले. आनी तेंचो अंमलान हाडपाचो एक हें म्हणजे कसेल त्याची जमीन, राहील त्याचे घर आणि कूळ मुणकार कायदो हो तेंच्यांनी अंमलान हाडलो. आनी ते आसतना हो कायदो बरे भशेन इम्प्लिमेंट जातालो, बरे भशेन चलतालो. तेच्या नंतर काँग्रेसचें सरकार येयलें, भाजपचें सरकार येयलें आनी ह्या सरकारा भितर कूळ मुणकार कायदो आनी राहील कसेल त्याची जमीन आनी हे कायदे खंय तरी भरकटत गेले. आज ते कायदे खंय तर अंमलात उरलेले ना. आयज कूळ मुणकार कायदो पळयत जाल्यार हे कूळ मुणकाराच्यो ज्यो केसीस आसात त्यो मामलेदार कार्यालयान अश्यो कितल्योश्योच पडून रावल्ल्यो आसात. आनी अशें पडटा आसतना ते डेट बाय डेट, तारीख पे तारीख अशें तेचें कार्य चालू आसता. एक अनुभवाची गोश्ट सांगची म्हणजे आमची बी एक चवथी लढलो, पूण कूळ मुणकार कायद्याचो कांयच नियाळ लागलो ना, तेचें कांय हें जालें ना. शेवटी मागीर म्हाका ते भाटकारा कडेन कॉम्प्रोमायज करून म्हाका 200 स्क्वेअर मिटर जागा घेवची पडली. कित्याक अशें जाता की कूळ मुणकार कायद्याची केसी थंय एडवोकेट आसतात, एडवोकेट काडचे पडटात. म्हयन्याच्या म्हयन्याक 1-2 केसी नाल्यार 2 म्हयन्यांक 3 केसी. म्हणजे फक्त हितून कितें जाता, एडवोकेटाकूच फक्त पयसो दिवचो पडटा आनी तेचो हें कांय जायना. कितें म्हणटा ते तेजें इम्प्लिमेशन कांयच मेळना. आनी हे कायदो हो असो आसता, राहील त्याची जमीन, कसेल त्याचे घर, हो कायदो खंय गेलो? हो कायदो खंय तरी वाऱ्यार पडल्या आसा. कित्याक कसेल त्याची जमीन, राहील त्याचे घर हे सगळे जे कायदे आसात ते कसेल त्याची जमीन, राहील त्याचे घर ह्या भाटकारांनी हे कायदे थंयसरूच अंमलान दवरून हे आयज सगळे हे प्रॉपर्टी आसात, भाटकारांचे प्रॉपर्टी सगळे भायल्या देशांतल्या भायल्या गांवांतल्या लोकांक विकलेले आसात. आनी आमचो कूळ मुणकाराचे कायदे जावं हे आसात ते आमचे ते घर आसा तशेंच घेवन आसात. तांकां केन्ना एक हे मेळटली, संदी मेळटली आनी तेंच्यो केसी तेंच्या फावरान केन्ना जातल्यो? राहील त्याची जमीन, कसेल त्याचे घर, तांकां जमीन हे केन्ना मेळटले तांकां रावपाक थंय? आनी कूळ मुणकाराच्यो कायदो आसात, हें आसा. सरकार म्हणटा आमी बेगीन लायतले, पूण केन्ना बेगीन लायतले? आयज पिढ्यांतल्यो पिढयो मरोन गेल्यो, केसी आसा तश्योच आसात. ह्यो केसी फायनलायज जावच्यो. कूळ मुणकार कायद्यान जे घरा कोणाक मेळपाचे, जमनी कोणाक मेळोंक जाय, आयज हे सगळे फाटीं दवरला. आनी सरकारान एक योजना काडल्या, म्हजें घर योजना, हें चालीक लायला. म्हजे फ्लॅट योजना ही चालू लायता.
अशें हे चालीक लावन कितें फायदो आसा? हे कसेल त्याची जमीन, राहील त्याचें घर, हे जे जर लोकांक मेळना सारकें जाल्यार त्याचो फायदो कांयच ना अशें म्हाका दिसता. आनी सरकारा कडेन हांव विनवणी करता, जे कूळ मुणकार कायद्याच्यो केसी आसात त्यो बेगींतल्या बेगीन चालीक लावच्यो आनी कसेल त्याचें घर, कसेल त्याची जमीन, ही कसेल त्याची जमीन तेकाच मेळची आनी तेजें घर तेकाच मेळचें इतकेंच सांगता. आनी स्वर्गीय भाऊसाहेब बांदोडकराक आर्गां ओंपता. धन्यवाद. आमचो गोंयचो पयलो मुख्यमंत्री दयानंद बांदोडकराचे खंय तरी विचार आयचे सरकार पारिना, आयचे सरकार फॉलो करना अशें तुमकां दिसता? हय, एकदम गजाल सारकी आहा तुजी. आज कसेल त्याची जमीन, राहील त्याचें घर आनी कूळ मुणकार कायदो हे तशेंच आमचे गोंयचे शाळा हय जे आमचे भाऊसाहेब बांदोडकरान स्टार्ट केली तुमचें कितें म्हणणें? बरोबर आहा. आनी हे कायदे खंय तरी अंमलान हाडच्या पेक्षा हे सगळे फाटीत उरलेले आसात, ते कायदे फुडें हाडचे. आज तुमी म्हटले तशें शाळा, आज कितल्योश्योच गोंयच्यो शाळा बंद पडलेले आसात. ह्यो कित्याक बंद पडल्या? आज हांव जो व्हडलो जाला, हांव एक सरकारी प्राथमीक शाळेंत 1ली ते 4थी शिकून व्हडलो जाल्लो आसा आनी आयज ह्या हुद्द्यार पावल्लो आसा. तेन्ना ह्यो आमच्यो शाळां कडेन सरकारान लक्ष दिवंक जाय. आज लाखो रुपया फारीक करून खंयच्या तरी सोसायटीक, प्रायवेट इस्कॉलांक KG सुरू जाल्या, तांकां कितले लोक पयशे फारीक करून आपल्या भुरग्यांक बरे हुशार जावचे, बरे समृद्ध गोंयचे नागरीक जावचे म्हणून आपलो पयसो पिड्यार करून शाळेंत धाडटा. हें खंय तरी कमी जावपाक जाय. कित्याक सरकारान आनी भाऊसाहेब बांदोडकरान ज्यो शाळा केल्ल्यो एकदम बऱ्यो चलतल्यो आनी तेची एक आमकां पावती मेळ्ळ्या. आयज जे मराठी शिकोवन जे व्हडले जाल्या ते मोठमोठे सायंटिस्ट जाल्यात, मोठमोठे डॉक्टर जाल्यात. तांकां सगळ्यांक हें अशें जावचें, परत एकदां ह्यो शाळा सुरू जावच्यो अशें हांव सरकारा कडेन मागतां. ह्यो लाखो रुपया वेस्ट करतात इस्कॉलाक घालपाक, ते खंय तरी कमी जावचे, बंद जावचे अशें मागता. लोकांक सदृढ गोंयकार जावपाक मदत करची अशें म्हणटा.